si shavera vora kura radhi samchat moka nastelia. माय मोगाचो येवकार इश्टानो, म्हजें नांव सिंडी डिसुजा आनी आयज हांव ओल्ड गोवा येयला. Krista, tujuh dua mulai buka शादी होता मुझे शादी बुका देता हूँ पांच बात कुछ नहीं पुलिस कुछ बात देश का सोन का शादी पंतु से एक समर सच्चे रास्ते चलते साथ में सुनिए शादी सुनता मुझे सोयासु एक में शादी. तर आतां आमी हिंगा आंगवणेचें कितें आसा तें पळयलां. लोक कशे आपणाचे आंगवण्यो भेटयतात, आपणाचें दूख सूख सगळें कितें आसा तितलें सेंट फ्रांसीस झेवियरा फुडल्यान भेटयतात. तर आतां आमी फुडें वचून आनीक पळोवया. तुजें नांव सांग. माझे नाव जिजस नाझारेथ गुरजांव. खंयच्या गांवाचो तूं? हांव हिंगा ओल्ड गोवाचोच. कितलीं वर्सां जालीं तूं हिंगा येता? हिंगा आतां इकून लागले जाले 10-20 वर्सां. ओके, सो लोक आतां ह्यो सगळ्यो आंगवण्यो भेटयतात ते आंगवण देवा घालताय लोक सगळे मागण्या आपणाच्या हेल्पा लागून घालता लोक. आमकां 100 रुपया 50 रुपयान दिताय. कसल्यो कसल्यो आंगवण्यो आसा हितून? धाकटे बेबी हा, बॉय हा, गोर हा, हात हा, सगळे आसताय पार्ट्स. आख्खो पार्ट सगळे. दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाचे लोक येतात न्हू हिंगा घेवपाक? हांगा खूब पयसुल्लो लोक येता आनी घेवन वयता हिंगच्यान. सो तर आमी हिंगा पळयलां की हिंगा बीन लोक खूब तरेचे गांवाचे येतात, आपणाच्यो आंगवण्यो घेतात आनी थिंगा देवाक भेटयतात. हे आतां मरे मेणाच्यो वस्तू ते कितें करप आतां कोणाचे हात बरे ना, पांय बरे ना, सपोज कितें प्रॉब्लम जालो न्हू ते हितून दिवपाचे चर्चीन. आनी सपोज भुरग्याचे कितें प्रॉब्लम आसा भुरगे दिवपाचे, पांयाचो कितें प्रॉब्लम पांय दिवपाचे, तकली कितें हें जाता तकलेचे दिवपाचे. A to Z पार्ट्स आसा ते. हांगा सगळे तरेतरेचे लोक येतात न्हू घेवपाक? हय खूब भायलो भितरलो गांवठी सगळे येता. सो लोक सगळे हिंगा आंगवणी करता आपणाची? आंगवणी म्हणजे पयलीं केल्ली आसता न्हू ती दिवप आसता ती, तेका देवाक फारीक केल्ली करपाक आसता ती. कसल्यो कसल्यो आंगवण्यो आसा? सगळे A to Z मनशाचे A to Z पार्ट्स आसता हितून. मनशाक कितें आसा तितलें हें आसता. आनी सपोज घर ना घरूय आसा, घरा आसा तशें पळय. तुजें नांव कितें? रोजिता पिंटो. तूं खंयचोली? हांव ओल्ड गोवा. ओके, सो तुवें हिंगा कसलें स्टॉल घातला? रोजरी विकता हांव, कोतां विकता, मागीर बेंथिना विकता आनी स्टॅच्यू. कितलीं वर्सां जालीं तुका हिंगा? म्हाका 10 वर्सां जालीं. सो हिंगा लोक रोजरी बिजरी खंयच्या दुसऱ्या गांवाचे बीन येवन घेतात? गांवांची येता, गोंयच्या सायबाच्या पांयां कडेन येता म्हणून आपली वीश आसता ती पुरी करूंक येता. तेका लागून गोंयच्या सायबाक लोक खूब मानता म्हणून हिंगाचे पांयां करचे म्हणून व्हरता आपले. हय. तर आमी आतां हे स्टॉल बीन पळयला की हिंगा रोजरी कितें कितें आसा ते डिफरंट टायप्स लायक रोजरी, बेतिना, स्टॅच्यूज ह्या स्टॉलार हिंगा विकता. Devaci tuve chelica cri ami some smagda mozo tuci
I'm Sister Dora. From where? I'm from Shiroda here. Okay. How many years have you been coming for novenas here? I had come earlier to see St. Francis Xavier's body. Okay. Twice I had come. But for novena, I am coming for the first time today. So how was your experience? I felt a lot of devotion praying to St. Xavier, and Mass and the homilies I enjoyed, and I felt to pray to change my life, to become better and serve the Lord. आता तुझे नाव किती? लेस्ली बॉस्कोरेगो आता तो खंय चल्लो? सालिगांव. सो आयची मांडवल कशी आली नोवेनाची? आयची एकदम बरी हाली कित्याक आयज आमी बागयोन चांद्रेची परब पडल्या आनी आयचो विशय आसलेलो आमचो नवो बोरमासो उपसोवंक आनी ह्या वरवीं आमी बोरमाशेचे मनशां सांग जे परी आंध्रेन आपणाचो जीव जेजू खातीर कोच्चिल्लो रोगत वारयले तेच भशेन आमी दर एकलो मनीस भोव करून क्रिस्ती मनीस ह्या जेजूचेर नदर धरून बोरमाशाचे मनशां सांग आयज आमकां उलो जाल्लो. म्हणटच ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी अदीक बागयोन फ्रांसीस शायरा भाशेन जेजूक परगटूंक ताचे गवाय सांग आनी बागयोन आंध्रे भाशेन आमचे जेजूक आमचे जिवीत जेजू खातीर कोच्चोवंक आमकां उलो जाण आसा. नोवेना खातीर सुविधा कशी केल्ली आसा? नोवेनाची सुविधा एकदम बरी केलेली आसा कित्याक सगळे SOP सांबाळून आनी लोक बरे भाशेन येता आनी ह्या वरवीं अदीक ही भक्ती बागयोन फ्रांसीस शावेराची अदीक चडटा कित्याक आतां आमी पॅन्डेमिकान आहा आनी हाका लागून मातशें आडकोळ जाता अडचण जाता पूण सगळीं जाणां आपणाची मास्क घालून आनी SOP सांबाळून अदीक आपणाचे बरे भाशेन ह्या मिसाचें बलिदान भाग घेतात. तो इश्टानो ओल्ड गोवा येयल्या उपरांत ताच्या सामकाराकूच एक चर्च आसा तिचें नांव जावन आसा से कॅथेड्रल. ही चर्च आख्ख्या संवसारांत फामाद आसा. ही चर्च सारकी युनीक आसा. हिंगा एक म्युजियम सुद्दां आसा भितर जे तुमी तुमच्या भुरग्यांक ओ नेबरांक ओ फ्रेंड्सांक घेवन येवंक शकतात. नोवेना जाल्या उपरांत खुबशे लोक हिंगा येवन से कॅथेड्रलान विजीट करतात. थोडे लोक हिंगा फोटोज मारतात भोंवतात. खुबशे लोक आपणाचें आवटींग सुद्दां दिसाक कोत्ताले हिंगा येतात. इवन सुद्दां स्कुलाची भुरगीं पिकनीक करतात तेन्ना हिंगा येतात. चडशे स्कुलाच्या भुरग्यांक हिंगा हाडटा कित्याक हिंगा जे इम्पॉर्टन्स तुका मेळटा ते खंयचे तुका चर्चीन आनीक मेळचें ना. तर हांव इतलेंच मागता तुमचे लागीं की जेन्ना तुमी ओल्ड गोवा येतात ओ कितें तुमचें कितें आसता आवटींग से कॅथेड्रल येयात भितर वचात विजीट करात. यू ऑल कॅन सी डिफरंट थिंग्स वीच आर द इनसायड. तो इश्टानो हांगा ओल्ड गोवा येवन आमी फेरी ओ लोकां कडेन उलोवन इतलेंच जावना हिंगा प्रोटेस्ट सुद्दां चलता हे नोवेनाच्या दिसांनी. ते प्रोटेस्ट स्टॉल हे आसा की हिंगा एक इल्लिगल स्ट्रक्चर आसा आनी लोक डिमांड करता की ते डिमॉलिश जावपाक जाय म्हणून. हॅलो तुजें नांव सांग. एना ग्रेशियस ऑफ चिंबेल. तूं खंयसरली? चिंबेल. ओके. हिंगा 9 दिसांची नोवेना चलतात तरी तुमी प्रोटेस्ट करतात. तुमचो डिमांड कितें हिंगा? आमचो एकूच डिमांड जावन आसा की तो जो इल्लिगली आनी फ्रॉडेड डॉक्युमेंट्स करून तेणी पळय बंगलो बांदला तो डिमॉलिश करचो इतलेंच आमचें. सो कितले दीस जाले तुमचे प्रोटेस्ट बीन चलता? आयज 7वो दीस आनी जे मेरेन ते मोडिना आमी ते मेरेन हिंगाची हालची ना. हांव गोल्डा आल्मेडा फ्रॉम आसोलना सालसेट गोवा आनी मुगे आयज 7वो दीस ह्या सत्याग्रह हांव बसला आनी हिंगा बसपाचो मुगे एकूच मेळ आसा तो इलिगल कन्स्ट्रक्शन ज्यो बांदला चायना NC BJPचे स्पोक्स पर्सनाचो तो इलिगल आसा आनी गव्हर्मेंट व्हेरी मच अवेर आसा तो इलिगल आसा म्हूण जाता तितलो बेगीन तो मोडचो आनी तो मोडिना आनी अशें एग्जाम्पल सेट करीत जाल्यार हे पुराय गोंयांत मागीर अशें जायत रावतलें आनी आमचें गोंय मागीर काबार जातलें. सो म्हजें एकूच मागणें आमच्या CMा लागीं तूं सगळें जाणा जावन नोणा जाल्ल्या भाशेन रावनाका मातशें बेगीनूच तो बंगलो मोडचो. थँक्यू. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव ग्लेन काब्राल. हांव ओल्ड गोवाचो रेजिडेंट्स
आमचो मेन डिमांड आहा जो प्रोटेक्टेड एरियान इलिगल बंगलो बांदला तो बेगीनचे बेगीन डिमॉलिश जावचो. आनी दुसरो डिमांड आहा आमचे जे हेरिटेज सायट्स आहा ओल्ड गोवान आनी दुसऱ्या गोंयानूय आहा त्यो सगल्यो बेगीनचे बेगीन बफर झोन त्यांचे रिजनल प्लॅनार 2021 रिजनल प्लॅनाचे ते डिमार्केट करून दिवचे की हे जे पर्यंत हे डिमार्केट जायना अशी इलिगलिटीज जे प्रोटेक्टेड झोनान आनी रेग्युलेट झोनान चालूच उरतल्यो. हांव मागता हे दोगे गोवोरमेंटान बेगीनचे बेगीन हे 2 डिमांड्स आमचे बेगीनचे बेगीन फुलफील करचे म्हणून. सो आतां गव्हर्मेंट कितें करता, वेदर तो डिमॉलिश करतलो ना करतलो हे टायमूच येवन आमकां कळटलें. दोन दीस जाले आतां तुमी पळयला हांगा सरकारा कडल्यान तर अजून रिस्पॉन्स तसो जाय तसो येवना. इनफॅक्ट आज लोकांचे जर मागणी जी आसा पळय ती सिंपल आसा, हे इलिगल स्ट्रक्चर आसा ताजेर रिवोकेशन ऑर्डर कर आनी स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ डेमोलिशन. पण सरकारान फक्त उतरां सुटला, डॉक्युमेंटरी अजून कांय येवना. हांवें आज सकाळी न्यूज रिपोर्ट वाचल्या प्रमाणे ते म्हणटा की आमी इनिशिएट केला प्रोसेस, पण आमकां खबर ना कितलो टायम लागतलो. आनी स्पेसिफीक आन्सर CMच्या तोंडांतल्यान येना की मोडटलो काय ना म्हणून. आतां कन्स्ट्रक्शन ऑफेंडींग आसा सगळ्या लोकांक खबर आसा, गांवच्या लोकांक खबर आसा. पेपर पळयत जाल्यार कळटा की इट इज एन ऑफेंडींग स्ट्रक्चर, इट इज एन इलिगल स्ट्रक्चर, ब्लेटंटली इलिगल. लॉज हॅव बीन बॅन्ड. कायदो मोडून तोडून वांकडो तिकडो करून परमिशनां जी ग्रांट केल्या पळय ती परमिशनां ज्या तरेन ग्रांट केल्या ताका सगळ्यो ऑथॉरिटीज ज्यो इनवॉल्ड आसा, इन्क्लुडींग द डेप्युटी कलेक्टर हू ग्रांटेड ते जे रिसर्वेन जी एरिया वाडोवन दाखयल्या स्ट्रक्चराक त्या सगळ्यांक रिस्पॉन्सिबल धरपा जाय. इट्स अ केस फॉर विजिलन्स एन्क्वायरी अगेन्स्ट ऑल द ऑथॉरिटीज. सो वाय शूड गव्हर्मेंट फॉल शॉर्ट ऑफ दॅट? It's not just about demolition, it's also about finding the people who are responsible for it. तुम्ही म्हणता मंत्री रिस्पॉन्सिबल ना जाल्यार तुमचें काम, तुजे डेप्युटी कलेक्टर, तुजे ऑथॉरिटीज आर रिस्पॉन्सिबल. टेक एक्शन इमिजिएटली and then show that you are capable of doing that. If you are not doing it, then people of Goa will come on streets. Slowly आमी रिस्पॉन्स पळयला. काल लोकांक न्हिदूंक दिना, रातचे 1-2 पर्यंत लोक येताले हांगा मेळपा येताले टू प्लेज देअर सपोर्ट, ओल्ड यंग फ्रॉम different parts of Goa. See, this is a moment which is building. And I feel it's a moment for Goa and for Goans. How firm you are? You can see my firmness here. Do I look tired? I have been given the strength by the God. I am blessed here. I have heard all the masses since morning. And I only pray that, better sense prevails. And गोंयचो साहेब मातशी तरी हांच्या तकलेन बरी बूद घालतलो खंयच्यान तरी आनी ते रिवोक करतले लायसन्स आनी स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ डेमोलिशन अशें हांव मागता गोंयच्या साहेबा कडेन. Let government decide whether what they want to do, whether they are for the people or for the people who are coming from out of Goa and want to capture Goa and they want to sell the land to outsiders. म्हजें नांव वाल्मिकी नायक. आमी सगळे हांगा गोंयकार म्हणून बसल्यात. आमचे आतां 7 दीस जाले. खुबशे भाव भयणां फास्टार बसला आनी आतां आमचो एडवोकेट अमित पालेकर, आमचो इश्ट, आमचो मित्र, आमरण उपोशनाचेर बसला. आतां जाली 24 तास क्रॉस जाली. पूण खरें आमी पळयल्यार ज्या कारणांक तो बसला की जे गोंयची भूंय, गोंयचें दायज राखपाक जो आज तो आमरण उपोशणाक बसला, हाका 24 वरां न्ही, हांव म्हणटा 24 वर्सां जालीं हें एजिटेशन चल्लां. इट हॅज बीन मोर दॅन 25 years दॅट गोवन्स हॅव बीन स्ट्रगलींग टू सेव आर गोवा एंड आर लँड्स फ्रॉम आर ओन पॉलिटिशन्स. आनी जेन्ना एका राजकारण्यान आपलो व्हडलो बंगलो बांदपाक पयलें शेत पुरलें तेन्ना एजिटेशन चालू जालें. जेन्ना खंयच्या राजकारण्यान पयलो दोंगर मोडपाचो, कापून उडोवपाचें परमिशन दिलें तेन्ना एजिटेशन सुरू जालें. जेन्ना खंयच्या राजकारण्यान गांवाची गांवांच PDAच्या नांवार विकून उडयली, परमिशन दिली कन्वर्जन करपाक, तेन्ना एजिटेशन सुरू जालें. SEZ, मोपा कसल्या प्रोजेक्टाच्या नांवार जेन्ना लाखांनी स्क्वेअर मिटर गोंयची भूंय चोरून गेली तेन्नाच्यान एजिटेशन चालू आसा. सो इट हॅज बीन मोर दॅन 24 years आय वूड से. And today advocate Amit Palekar's fast is symbolic of that agitation. कित्याक आज आमी पळयता की ह्या पॉलिटिशनान इतले फुडें व्हरून टुडे दे हॅव क्रॉस्ड अ लक्ष्मण रेखा. एक लक्ष्मण रेखा तांणी पार केल्ली आसा आनी आतां गोंयकार ओगी रावपाचे ना. कित्याक तांणी आज आमच्या देवाच्या जाग्याचेर, आमच्या दायजाचेर ताणें हात घाल्लो आसा आनी आतां गोंयकार ओगी रावपाचे ना. आनी हें जें आंदोलन इतलीं वर्सां चल्लां तें आमी एडवोकेट अमित पालेकराच्या नेतृत्वान हांगा आनी आतां हें आंदोलन सोंपयतले. गव्हर्मेंटाक हांगा इट वील हॅव टू बाव डावन टू द वील ऑफ द पीपल. आनी जशें एडवोकेटान सांगलां, बेगीनच्या बेगीन, बेतो टायम वेस्ट करचो न्ही, बेगीनच्या बेगीन
they have to give official confirmation of the revocation of the order. आणि हे जे इल्लिगल घर बांदला परत खंयच्या तरी पॉलिटिशनाचेच हे बेगीनच्या बेगीन मोडून उडोवंक जाय. तो पर्यंत ॲडवोकेट Palekar is sitting on a indefinite hunger strike, and we are all supporting him as Goans here. Is it not a shame to be on the protest when the novenas are going and the government is not listening? See, it is a shame on the government definitely, because the government has become blind, I think, and deaf to the cries of the people. Today they are only concerned about power and how to gain profit from that power. So like I said, this agitation has been going on for many years, and today this protest has become a symbol of that agitation that has been going for decades. And today I think Goans will not stop until the government comes to its senses. हांव एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो आनी हांव हांगासर जे आमचे गोंयचे भाव एडवोकेट अमित पालेकर तशेंच आमचे दुसरे भाव भयण्यो हांगासर जे हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले आसा, इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक टू सेव गोवन हेरिटेज. जे लँड जे आमचे आसा, जे मॉन्युमेंट आसा, आमचे गोंयची अस्तिकाय आसा ती सांबाळपा खातीर हे आमचे भाव आनी भयण्यो ज्यो हांगा आमचे ओल्ड गोवा एडजस्टंट टू द चर्च बशिल्ले आसा हंगर स्ट्रायकाक, ताका सपोर्ट दिवपाक हांव आनी म्हजे थोडे नाविलीचे भाव तांकां सपोर्ट दिवपाक हांगा ऑल द वे फ्रॉम नाविली आयिल्ले आसा. हे आयज दुसरो दीस जाला बाब अमित पालेकर हांगा हंगर स्ट्रायकाक बशिल्लो आसा. तशेंच आमचे गोंयचे भाव भयण्यो हांगा कितलेशेच दीस जाले हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले आसा. पूण वायट दिसता की हो जो कठोर सरकार आसा BJPचो, जो स्टोन हार्टेड सरकार आसा, ताजे दोळे उक्ते जायना जाल्यार आनी तांकां कळ येना जाल्यार कित्याक दीस इज ऑल ऑन द पेपर, ब्लॅक एंड व्हायट पेपराचेर आसा की इलिगलिटीज खरेंच जाल्ल्यो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा कोणें ते इलिगलिटीज फावोर केल्ले आसा. आनी इतलेंच सांगूं सोदता तांकां की तुमी इट्स हाय टायम द BJP सरकार रिवोक करचे. हे जे लायसन्स आसा, इलिगल लायसन्स दिल्ले आसा ते रिवोक करचे. कित्याक आफ्टर ऑल you can play with everyone, but you can't play with God, and you can't play with गोंयचो साहेब. हो जो गोंयचो साहेब आसा, हेज्या गोंयच्या साहेबा कडेन सगळो लोक आमची जावं हिंदू, कॅथलीक, मुस्लीम सगळे भावार्थाचे लोक सगळे नॉट ओन्ली फ्रॉम गोवा, नॉट ओन्ली पार्ट्स फ्रॉम गोवा, बट सबंद इंडियाचे लोक हांगा हे फेस्ताक 3 डिसेंबर जे सेंट फ्रांसीस झेवियर फीस्ट जाता थंय येतात. आनी हेजे पास्टान देखून दाखयलें आसा इन द पास्ट जोज पीपल हू ट्राय टू लूट, the people who tried to grab our heritage land in the same place in Old Goa, today they are suffering. So one should not play with St. Francis Xavier. And my appeal to all our like-minded Goans, all my Goan brothers and sisters, he was a movement asa to एकलोच अमित पालेकर और प्रतिमा कुतिनो और आमचे गोंयच्या भयण्यांचो आनी भावाचो ना. आय एम एक्सपेक्टिंग ईच एंड एवरी गोवन लायक मायंडेड गोवन टू कम एंड सपोर्ट दिस मुवमेंट बिकॉज इट इज फॉर अ जेन्युइन कॉज. वी हॅव टू सेव आवर होली लँड, वी हॅव टू सेव आवर हेरिटेज एंड वी हॅव टू सेव आवर कल्चर. म्हणून सर तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव गोरखनाथ सुरेश केरकर. हांव लोकल तोळापी खोर्ले रावपी. हांव कितलींशीं वर्सां हांगा पळयता एज अ लोकल जी आतां जे इलिगल कंस्ट्रक्शन जे बांदिल्लें आसा हेरिटेज जे विदीन द हेरिटेज झोन ते एक धाकटीची खूप आसली ऑलमोस्ट एक 50 स्क्वेअर मिटरची. आयज म्हाजे कडेन 114 फॉर्म आसा, तितून पोर्ट खराब 397 स्क्वेअर मिटर दाखयल्ली आसा. म्हणजे तेच्या हितून 2015 हेजें करेक्शन केल्लें आसा. म्हणजे खंय तरी हांगासर अशी इलिगली गोश्टी जाल्ल्यो आसा. म्हणजे हेजेर सगळ्यांनी म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार विजिलन्सान हेजी टोटल इन्क्वायरी करची. आणि जे विदीन द हेरिटेज झोन, वर्ल्ड हेरिटेज झोन आसा की त्या बाउंड्री भितर इलिगल कंस्ट्रक्शन केल्लें आसा, पॉलिटिकल प्रेशर येवन हे सरकारान ज्या पर्यंत एक्शन घेयना आनी ती जमीनदोस्त जायना त्या पर्यंत आमचें एज्युकेशन जातलें. आयज आमी लोकल आसल्या कारणान आयज 7वो दीस आनी हंगर स्ट्रायका बरोबर 2nd दीस हेंच्या बरोबर आमी लोकल आसल्या कारणान म्हाजो पूर्ण पाठिंबा आसलो. ज्या पर्यंत तेजें एक्शन जायना, टोटल डिमोलीज जायना, आमचें एज्युकेशन चालू आसतलें.
म्हजें नांव एंड्रिटा फेर्नांडीस. तूं खंयचोली? हांव मांदूर. ओके. हे कितली वर्सां जाली तुमची हिंगा स्टॉल आमची खूब 50 वर्सां तरी जाली. पयलीं म्हजी जाणटी सासूमाय करताली आनी मागीर आमी तेचे हे तुमचे फॅमिली ट्रेडिशन? फॅमिली ट्रेडिशन. चौरसा बरोबर आनी कितें आसता तुमचे डिश म्हणजे स्नॅक्स? बीफ स्नॅक्स, क्रॉकेट्स, चॉप्स तसले. आनी तुमचे गिरायक बीन कशें आसा ह्या वर्सा? लास्ट इयराचे परस पावट बीच आसा कित्याक लोकूय खूब जाला गोंय सायबाच्या फुड्यान आनी मातशी भिरांत हांव तिवूय गेलेली आहा मातशे लोकांची. आनी तुमचे राती स्टॉल बीन कितले मेरेन आसता? आमची 9 ते 9:30 पासून. आनी रेट कशी आसा तुमच्या ब्रेडाची? 50 दवरलेली आहा कित्याक लास्ट इयरानसून आमकां लोकांक सारकें कांय ना म्हणून आमी ते वाडोवंक ना पासून आहा तशीच आसा रेट. म्हजें नांव तानुषा कुतिनो आनी हांव ओल्ड गोवा आयलां. आनी तुमी जाणात न्ही फेरीन आसतना फेस्त सोबना हांगा खूब फेरयो येयला. चल आमी पळोवया फेरयेन कितें कितें आसा पळय तें. तुमी तर जाणात न्ही चणे आनी खाजें आसतना फेरीन फेस्त सोबना. सो आतां आमी पळोवया कसले कसले खाजे विकतात ते. आनी तुजें नांव कितें? क्लारा डिसुजा. आनी तूं कितलीं वर्सां फेरयेन म्हणजे फेरी आसता तेन्ना येता वय फेरी येता एवरी इयर. आनी हे म्हणजे लायक तुमचो धंदो कसो चलता? चलता आतां वय चलता. लॉकडावनान मातसो डावन पडलो पूण आतां मातशी फेस्तां बी चालू जाल्या न्हू मातशें चलता बरो. आनी तुका कितलीं वर्सां आंटी? 75 लागतली आतां. आनी कितलीं वर्सां जाली? म्हाजी माय विकताली पयलीं. आतां म्हाजी चेडूय विकता ते आयज येवंक ना. तूं एकलीच येयलाय? आमी कांदोली गांव म्हाजे दिसान येता वयता हिंगा रावना. कितल्यांक वयता आंटी तूं घरा? हेजे सेकेंड मीस जाले न्हू 5 o'clock मागीर वयता घरा. मागीर सकाळीं पयलें दुसरें मीस सुटच्या आदीं पावता पुतू. त्रास जाता आसतले न्हू थिंगा आसतना? ट्रॅफिकाक वाटेक चड त्रास सारके जाता ट्रॅफिकाक बाकी कांय ना बाकी पावता सारकें. आनी हे कितें कितें विकता तूं? चणे भिंगटा वाटणे मोठी भिंगटा बारीक भिंगटा. आनी रेटी कश्यो तुमच्यो? रेटी 120. हय सगळ्याची रेट आसता तशीच. हय हय. चलात तर आतां आमी आनीक मातशें इन्फॉर्मेशन घेवया. अंकल तुजें नांव कितें? हांव राजेंद्र. आनी तूं खंयचो? आमी दुर्बाट रावले. तर तुमी आमकां सांगूंक शकता हांगासर कसले कसले तरेचे खाजे विकतात ते तुमी? हय खाजे आल्याचे बीन तसले सगळे बरे विदाउट कलर बीन तशें. तुमी लास्ट इयर येयल्ले? ना लास्ट इयर बंद आसलें न्ही कोविडा लागून बंद आसलें. लास्ट इयर फेरी नाशिल्ली सारकी. ओके. सो आतां तुमचे हो आतां नोयनाचे दीस चलता न्हू सो धंदो कसो चलता तुमचो? चलता उन्हा मातसो बरो. हय. तुमी खाजे कशे करता? हे चण्या पिठ्याची चण्या ग्रेम्स पिठा. आनी आनी कितें विकतात तुमी? सगळे लाडू बिडू मागीर कापां खाजी रेवड्यो बिड्यो तशें. अंकल तुजें नांव कितें? म्हजें नांव अमोल गोवेकर. आनी तुमी कितलीं वर्सां जालीं हे खाजे विकता? हें जालें 50 वर्सां. आमचे बापूय आजो सगळे करताले. सो तूं खंयचो सान येयला? आमी दिवाडसून. दिवाडे. आनी तुका कितलीं वर्सां? म्हाका वर्सां 30-32. आनी तूं एकलोच येयला काय तुज्या भायर आनी कोण येयला? ना सगळे भाव बीन येता न्हू सगळे भाव येता. सो तुमचे आतां हे गिरायक बी कशें जाता? गिरायक आतां मातशें कमी आहा ह्या वर्सा. वर्षीच्या प्रमाणे आतां मातशें कमी आहा. तुमी आतां हे कितें कितें विकतात? हे खाजे सगळे ट्रेडिशनल न्हू गोवन. खाजें लाडू जलेबी हलवा. आनी तुमी कशें करतात हे? हे घरा करता न्हू आमी. ना लायक कसले इन्ग्रेडियंट्स बी कितें घालून? इन्ग्रेडियंट्स हे जॉगरी बेसन मागीर मैदा ते सगळे मिक्स करून. सो तुमी वर्साचे वर्स हांगा येतात? हय वर्साचे वर्स हांगाच आसता आमचो मान. दिवाडकार म्हणून येवपाचें सगळ्यांनी. दिवाडकार फेमस. अंकल तुजें नांव कितें? अभिजीत नायक. आनी तुका कितलीं वर्सां? म्हाका 49. आनी तूं खंयचो सान येयला? कुमारजुवा गोवा. ओके. सो तुमी आतां कितें कितें विकतात हांगा? आमी चणे आनी भिकणां फकत. ओके. सो एवरी इयर तुमी येतात फेस्ताक? एवरी इयर फकत पोरुचें फेस्त आमकां मेळना कोविडा खातीर. आनी तुमचो धंदो कसो चलता?
आमचो बेस्ट चल्ला धंदो. आमचो पयलो बापूय करतालो, आतां हांव करतां. सो तूं एकलोच येयला काय तुज्या बराबर? ना, म्हज्या वांगडा म्हजी फूल टीम आसा आनी तेंच्या खातीर फूल म्हजो बिझनेस. आनी 35 इयर्स जाली हांव बिझनेस करता हो. हांव स्टार्ट केल्लें 16 रुपयांनी विकपाक, आतां 100-120 रुपया जाल्या. आतां सगळें लागता, GST लागता, सगळें लागता, त्या खातीर रेट वाडला. पूण लोक गिरायक तितलेंच आसा आनी चणे चड सोंपता आतां. पयलीं तरी कमी सोंपताले, आतां भरपूर सोंपता चणे. ना, गेल्या वर्सा जालें तितलेंच. ह्या वर्सा दिसतालें भंय कसो दिसतालो चणे बिणे हाडपाक. आमकां चणे बीन बोमायचे हाडचे पडटाले न्ही, त्या खातीर भंय दिसतालो. पूण गोंयच्या सायबाच्या कुस्तार हाडले आमी. तर इश्टानो, तुमी जाणात न्ही आमकां सगळ्यांक चणे भिकणां आमी सगळीं लायक जातात म्हणून. बट तुमकां खबर आसा ते कशे कोत्तात वो भाजतात पळय ते? चल आमी पळोवया. अंकल, तुजें नांव कितें? हांवें रामदास सावंत. आनी तुजी वर्सां? म्हजी वर्सां 65. तूं खंयचो सावन येयला? हांव तालावली साकून येयला, तालावली फोंडा. आनी तुमचो बिझनस कसो चल्ला? बिझनस आतां मातसो येता गो, हेजेर रुळार येता, जाग्यार येता. आनी तुमी कितें कितें विकता हांगा? आमी खाजें विकता, लाडू विकता, जिलोबी विकता, हालवो विकता. आनी लायक कशें दितात तुमी, लायक प्रायस कितें तेंचो? प्रायस आमचो आतां मातशी म्हारगाय जाल्या न्ही, म्हणटकूच 320 दिता आमी किलो. सो एवरी इयर येतात तुमी हांगा? हय. बरो चल्ला न्हू बिझनस बी? थँक्यू. इश्टानो, आतां आमी ओल्ड गोवा बॉर्न जाल्या उपरांत ताच्या सामकाराक एक चर्च आसा, तेजें नांव से कॅथेड्रल. ही एक चर्च संवसारान सारकी युनीक आसा.
केन्ना तुमी नोवेनाक ओ टुराक बसून येयल्या उपरांत ह्या चर्चीन विजीट करपाकूच जाय, कित्याक ही संवसारांत फामाद आसा चर्च. हिंगा खुबशे लोक नोवेनाक बीन येयल्या उपरांत ओ कितें बीन आसल्या उपरांत हिंगा येतात, विजीट करतात. तर इश्टानो तुमी तुमच्या फॅमिलीक घेवन, फ्रेंड्सांक, नेबर्स कोण आसा तांकां घेवन हांगा विजीट करपाचें. हांगा खुबशे लोक भायले येतात, हजारांनी लोक येतात. आमचे गोंयचे न्हू तशे विदेशी लोक बसून येतात. चडशे लोक हांगा पिलग्रिम्स कशे येतात, जे 15-15 दीस चलतात ओ म्हयने लागतात सुद्दां तांकां पावपाक. ज्या लोकांक कोणाक भावार्थ आहा ते आपणाच्यो आंगण्यो भेटयतात, थोड्यांक आपणाचो भावार्थ आसून ते बरे जावन वयतात. माझं नाव ब्रिटनी. ओके यात्रा यात्रा खूप प्रवास खूप चांगला झाला. ओके किती वर्ष झाली इकडे येतो? आम्ही 10-15 वर्ष झाली. 10-15 वर्ष इकडे आम्ही दर्शनासाठी येतो. हो हो दरवर्षी येतो. काय मिळलं तसे दिसतं? आमच्या मागणं सगळं पूर्ण करतो म्हणून आम्ही इकडे येतो. हो दरवर्षी. इकडे झाली 20-15. हो जेवण आम्ही इथं बनवायला आणतो तिकडून. हो सगळं सामान आणतो. सुविधा खूप चांगली केली. हो हो केलं. हो आमची श्रद्धा संत फ्रान्सिसवर आहे. त्याच्या सणानिमित्ताने आम्ही उत्सुक होतो. 2 वर्ष म्हणा याच्यामध्ये लॉकडाऊनमध्ये काय आम्हाला करता आलं नाही. ते आम्ही आता स्कूल झालं ते आम्ही त्या सणासाठी आलो. संत फ्रान्सिस आम्ही त्याच्यावर विश्वास आहे, पूर्ण त्याच्यावर भरोसा आहे. तो आमच्या पाठीशी आहे. काय सांगतील बरोबर आम्हाला पैदा करते संत फ्रान्सिस. जेवणाची सोय आमची स्वयंपाक करून नाही देत तिकडे. स्वयंपाक काही कुठे करायचा, आणलं स्वयंपाकाला सामान पण स्वयंपाक करण्याची जागा नाही ते देत नाही. आम्ही कसं 10-12 वर्ष होते. हां दरवर्षी पण आधी 2 वर्ष लॉकडाऊन म्हणून गेली ना ट्रेन म्हणे. तुझें नाव कितें? नाव फ्रांसीक. तूं खंयचोली? रायशी. ओके तुम्ही 2 वर्सां हय वर्सा येताय. कितलीं वर्सां जाली आतां येयल्या? येयल्या जाली जातली 10-15 वर्स म्हणून जायत वर्स जाली आमी येवपा लागले. आनी मागीर फेस्त जायसर रावता? हय फेस्त जायते मागीर 3 तारखेर वयताय. ओके सो तुमचे बिलीफ कितें? आमकां भावाडचो सान फ्रांसिस्काचो. हय ओके आनी तुमची फूल फॅमिली सगळी? सगळीं येवन वयताय भुरगीं. हय तुमी आतां देवा कडेन कितें मागला? की सान फ्रांसिस्का कडेन भलायी मागताय आनी भुरग्यांक बरी मोत्यान बरें गिन्यान दी म्हूण मागताय सान फ्रांसिस्का कडेन. ओके तुमी जेवणाची बीन कशी तयारी करतात? आमी जेयताय हॉटेलाचे म्हूण. हय रावता रांदून जेयतालीं पयलीं रांदून. आतां गेले त्या वर्सान सन्ना न्ही आनी तेन्ना आमी येते मेरेन आमी सगळे रांदून रांदून जेयतालीं. आनी आतां आमकां रांदूंक मेळ्ळो ना आतां हे घरांत. आतां आमकां हॉटेलांक जेवपाक हॉटेलां आहा म्हणजे जेवपाचें म्हळ्यार आतां आमगे भुरगीं येताय न्ही सकाळची सद्दां येताय जेवण रांदून हाडटाय आनी हाडना ती हॉटेलान जेयताय. आनी हय कितें आमकां मेळ्ळां त्या बाळटान आमी हिंगा आतां येताय. म्हाका येवपा नागल्यार 300 वर्सां मायज जालीं येन करूं नागल्यार 300 वर्सां मायज जालीं. मगे चेडूं मगे ल्हान आसतना येतालें हांव. ते मेरेन सावन चालू आहा ते मेरेन सावन आसा म्हणून भलायकेनी बरें आहा. कितलें कश्ट येयल्या देखून दुकान देखून कश्ट येयल्या देखून म्हणून भलायकेनी आहा. दुयेंस पिडा जायते कश्ट येताय ते पयस घाले आहाय गोंय सायबान जेजूको मागोन सगल्या वाटांनी दिलां. अशें करून आसाय आमी अशें ना थोडी येताय रे बाबा. येता काल पयरी येयलें चलोन येयलें 1 राती रावलें गेलें. हय गेलीं चलोन. हय दिसा चलोन येयलें. आमकां जाता पसून येतलीं. तेच न्हय आनी कृपी न्हयन चलता ते बी न्हयन येताय हेका मार्शांक ते बी न्हयन येताय. फेस्त जावन तुमी वयतली? आतां फेस्त जावपासून रावतलीं आनी वयतलीं. हांव आयज रायिल्लें. तुजें नांव? लॉरेन्स.
तू खंय चल्ली रायची. कितली वर्सां जाली तुमी हांगा? हांव हिंग येवपा लागल्या मुगे चेडूं 30 आनी 3 वर्सां जालीं. तुमचे बाबा ल्हान भुरग्यांक घेवन येतालीं. आतां भुरगीं सगलीं काजार केलीं. आतां आमी गोबायल येताय केन्ना जाल्यार हिंग रावतालीं, रांदून जेवतालीं आनी दोगांनी येवन रावताय. आनी सान फ्रांसिस्को आमकां जायतो बार्थ मेळ्ळा. भुरग्यांक आमकां बरी सोंसणीकायेची बरी मोगाची जाल्यां भुरगीं 5 भुरगीं म्हाका व्हडली सिस्टर आनी 4 जाण. त्या 2 जाण चेडवांक काजार केल्या, एक चेड्याक काजार केला, एकटा आहा. पूण भुरग्यां सिरीज जावं काजार केले थिंगा बरी सोंसणीकायेची मोगाची भुरगे मेळ्ळे. सान फ्रांसिस्को शाराक जायतीं मेळ्ळां. मागून घेयलां आनी दिलां. सान फ्रांसिस्को शारान जायतीं दिलां. सगलीं सातां भक्तांनी दिलां. पूण आमी बरीं आहाय भलायकेन, सगलीं बरीं आहाय. 7 जाण बरीं आहाय. माद्री देखून बरी आहा. बरें बरें हितून पडटा माद्री आमगेली बरी भलायकेन. तुमी आतां फूल फॅमिली येयल्या तुमची? ना, हांव आतां एकटें येयलां. हेस्तभास रावतलें, हाल परगो येतलो. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सिसिलिया फेर्नांदीस. तूं खंय चल्ली? हांव वेर्नाचें. कितली वर्सां जालीं तूं? ना, भुरगेपणांत येता. आमी पयलीं रावपा येतालीं हिंगा. माय पाय भाव भयणां शेजारी ग्रूप करून रावपा येतालीं. आतां व्हड जाल म्हणटच आमी येयनू वयताय. आतां तुमी हिंगा रावतात? ना ना, हांव नोयन आयलोलें आनी हांव सान फ्रांसिस्को शाराको मागोतां आमकां बरी भलायकी दिमू आनी आमगे गोंयचे राज चलोवपा आमकां बरें फुडारी फाव कर. आनी सान फ्रांसिस्को शारा भाशेन जे भाशेन तें जेजू परगोतलो तेच भाशेन आमगे दिसा दिसपट्या जिवितान आमी जेजू परगोटूंक आमकां आदार दिमू हांव मागोतां. तुजें नांव कितें? कायतानो कुलासो. तूं खंयसर रावता? आल्लेम बारे भाट. कितली वर्सां जालीं तुका? 50 आनीक 3 वर्सां. सो तुजो 50 आनी 7. सो आतां हांगा तुमी हिंगा रावतात काय तुमी नव्यान जाली काय घरा वयतात? ना, आज रावतोय आमी एक दीस फेस्त जायसर? ना ना ना, हाली वयतली. फाल्यां वयतली. सो तुमी आतां कितें तुमचो भावार्थ आसा? आमचो बाट आमचो एकवट बरो आहा न्ही, एकवट बरो आहा. आजून बस तेश कोण एकवटान येना. आनी तुमचे जेवणाचें बीन तुमचें कशें आहा हिंगा? आहा बरें. तुजें नांव कितें? फातिमा क्लास. तूं खंय चल्ली? दान गोबायला. कितली वर्सां जालीं तुमी हांगा येतात? हिंग येवपा लागल्यार जायत आसता पयलीं सावन येता. आनी आमगे भाट म्हाका सारको म्हळ्यार सांगता. आनी ल्हान आसतना मुगे 2 जाण भुरगीं आहलीं तेंक घेवन हांव गोंय येयलें. हो म्हाका सोडून त्या देवालो मीस मेळ्ळा त्यार हो सोडून वयता म्हणपा लागलो. आनी एक बाब मुगे 4 म्हयन्याचो आनी बाय म्हणटा व्हडले व्हडले सोंसां आहलोले. हो सोडून वयता म्हण हांवें कितें म्हणलें तीं ग्रावंडागेर रावल्या न्ही खूब. आनी परत हांव गोंय केन्ना येवची ना. ती व्हडली जाली म्हणटोर येतालें. मागीर दुसरो वर्सा म्हळ्यार मतीन कितें जावपा लागलें हांव 3 दीस रावपा वयतलें हिंगा. मागीर मागीर हांवें गेलें मामागे गेलें मुगेले. मामाक म्हणलें तूं येता वय म्हणपा लागलें. मागीर तेन्ना सावन 3 नॉन करपा चड अशें येता. सो तुमी वर्साक हिंगाच रावतात काय मागीर तुमी घरा वयतात नव्याना बीन जाल्या उपरांत? 3 रावले म्हणटो घरा वयता. फेस्त एकदां फेस्ता तेंको न्हिता, एकदां नोव्यान लागता तेन्ना न्हिता. आनी तुमचें जेवणाचें बीन तुमचें कशें आसा हिंगा? आसा. हेच रांदून जेवताले न्ही. पूण रावपा मेळना मेळूं न्हय. एकूच दीस येयलें रांदपा मेळना म्हूण. ते भायले म्हूण तितलें जेवपा जायना न्हू. तुजें नांव कितें? रोजिटा फेर्नांडीस. तूं खंय चल्ली? नावेलीन. कितली वर्सां जालीं तूं हिंगा येता? आतां वर्सां जालीं ना, जालीं सुमार अशी आमकां पयलींसून असो येता पिक्यान आसूं येतालीं. 60 इयर्स जालें आसतलीं. आनी तुजें ट्रॅव्हलिंग बीन कशें? बरें ना, थंडी जाता. सो तुजो भावार्थ कितें आसा? भावार्थ सेंट झेवियर. आनी तुजें जेवणाचें बीन हिंगा कशें कितें आसा? आमी सगळीं भायर जेवता. कालना पालना भायर जेवता. रांदूंक आमी येवना. भायर जेवना. सो आतां तूं फेस्त जायसर हिंगा रावतली काय? फेस्त करून वयतलीं आमी. आनी तुजी फॅमिली बीन कोण येयला? भाव आयसू येयला पळय. तुम्हारा नाम क्या है? पूनम. किधर से आते हो? नासिक, महाराष्ट्र. कितने साल हो गए अब इधर आने? हम पहली बार आए लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है. अभी तुम फीस्ट के होने से बात ही जाओगे या इधर ही? नहीं, अभी हम जा रहे हैं 2 दिन में स्टे है. तुम्हारा एक्सपीरियंस कैसा था? बहुत अच्छा लगा हमें. कैसा लगा?
तुम्हारा नाम क्या है? आर्नवी। हाउ मेनी इयर्स? 5। म्हजें नांव राजेश तलवार, हांव फोंडा फायर ब्रिगेड आसा. तर आमकां 9 दिसां आतां नव्यान चालू आहा हांगासर न्हू. आमकां हांगा सगळे कडेन आमी आमचे पॉयंट केलेले आसा. प्रत्येक 13 पॉयंट आमचे आसा. 13 पॉयंटा कडेन आमी सगळ्यांनी फायर एक्सटेंशन दवरलेले आसा आनी प्रत्येक पॉयंटा आमी 4 आमचे मनीस थंय थेयलेले आसा. म्हणजे जेणे कोण काय घडचें ना अशें म्हणून आमी तशें. आनी सांगपा आनी फायर टेंडर बी एक आसा. आनी लोक आतां कितें आहा शिगार ओडटा जाय थंय उडयता, लोक गुटखा खाता आनी कितें करता. ताका लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें आनी केस सामकें जालें जाल्यार आमच्यो गाडयो आसात, आमचे मनीसूय हेड तरी 24 भोंवत आसता. ते कोण सांगल्या पुरो आमी ऑन केन्ना येवं शकता अशें सांगपाचें म्हटलें. तो दिसता आयज आमी आख्खो दीस ओल्ड गोवा भोंवन डिफरंट स्टॉलां पळोवन पार्किंग फेसिलिटीज, सेक्युरिटी फेसिलिटीज कशें आसा, पुलीस फोर्स, मागीर फायर फोर्स, हे सगळे मेळोन आमकां कळिल्लें आसा कशें हिंगा सुविधा केल्ली आसा ती. सो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी हो शो पळयलो म्हणून. थँक्यू.